श्यामाय मोजी बोरी मोग मोजो कोरी मावान जाली नसाय तुझो मोक्ती कोत्ता आमचो कोरिना फुलो येताल्यात पिसाय पूण हांव कितें करूं तिका फकत मोजी आसली तर आपुरबाय देवान तिका वेली घर जालें खाली काळजाक जालें आय पूण मोरच्या आदी तिणें वचें गेलें घर आपलें म्हज्या भावाक दिलें वाटपेस दुसऱ्याच्या नांवार केलें शेत आसलें तें भयणीन व्हेलें भावाचे भयणीचें काडीस खोची जालें म्हज्या तोंडानूच पडलें आलें मनशाक एक पोन्नें वोलतेर आसलें तें हाडलें आनी म्हज्या कट्ट्यार घालें